देव बरो दीस देव तुमकां समेस्तांक आज आमी पावशिल्ल्या दिसांनी करचें रांदप ताई कुळो आनी भिकणां कशें सुलभ भायर करचें म्हण दाखोवन दिता। ताई कुळो आनी भिकणाचें नुस्तें करूंक हांवें 2 मोवळी ताई कुळो काण गेला। हें आतां पावशिल्ले दीस जाल्ल्यान सुलभ भायर मेळटा, इवन मार्केटीन तुमकां मेळटा। हाका तरणी आसलीं पानां तुमी काण घेवचे। हीं पानां काडून मागीर आमी नुस्तें करतना दाखयता। हाका एक 20 ते 25 भिकणां आमी काण घेवचे। हीं तुमी कट करनी घालयेत या दडावनी घालयेत। ताई कुळो इंसून ताची पानां सेपरेट करीचे आनी धुवन कातरून हांवें दवरला हांगा। ताका एक 25 भिकणां दडावन ताची सरलां काडीचे आनी ताका आळ्यानाक जाय आसच्यो वस्तू हांवें सांबार पावडर काण गेला। सांबार भाजून करच्याकी तुमचे कडेन वेजिटेबल पावडर या सांबार पावडर आहल्यार 2 टेबल स्पून सांबार पावडर, ताका 1 या 1.5 टीस्पून तांदूळ हो भाजून पिठो करूंक आसा, इल्लीशी आमसाण आनी इल्लेशें गोड आनी ताका भाजूंक आमकां पियाव दडावन दवरली, लसूण एक 500 बोयो, 1 मिरसांग, इल्लेशें सासांव आनी इल्लोसो हिंग जायचे पडटा। 1 वळें नाल्ल नितळ करून दवरली पानां एका आयदनाक घाल्या। भिकणां ताका घालची। 2 कपां उदक घालन आतां उकडोंक दवरया। उकडटना ताका इल्लेशें रुचीक जाय तितलें मीठ घालचें आनी धांपून एक 10 मिनटां म्हणून लागती ताका मिडियम उजार उकडोंक दवरचें। आतां 10 मिनटां उपरांत पळयल्यार उकडोन शें आयलां आनी इल्लोसो वेळ 5 मिनटां दवरीचे। बरें उकडटा म्हणसर ते कोले आनी भिकणां बरीं उकडाचे। ते दोळ म्हणसर आमी ताच्या मसालाक रेडी करया। आतां ताई कुळो आनी भिकणां उकडोन आयलीं, हें बंद करून दवरया आनी मसाला रेडी करया। एक कायल ऊन करून तांदूळ इल्लोसो भाजून काडचो, उरलें कांय भाजूंक ना हांगा। तांदूळ भाजुल्लो पुरो आतां हो तिक्के निवोंक सोडया आनी पिठो करया। हो भाजुल्लो तांदूळ हांव आतां पिठो करता। ह्या तांदळाच्या पिठ्याक सांबार पिठो घालून 1 बावाडो गुंडायता। हे मिक्स जाल्ल्यांत एक ल्हान आमसाणेचो कुडको घालचो ताका। आतां हाचेर एक इल्लोसो नाल्ल, 1 वळें नाल्ल काण गेला, हो घालून 1 कोडें तिक्केशें गुंडावचें। म्हळ्यार असो मिक्स जाता। नाल्ल तिक्केशें 1 बावाडो मात गुंडावचें। आतां आमी ताई कुळ्याचें नुस्तें करूंक सुरू करया। एका आयदनाक इल्लेशें तेल घालून तेल उण जाल्ल्यांत एक अर्दें कुलेर सासांव घालचें। सासांव फुटुल्ल्यांत ताका लसूण दडावन घालची। एक मिरसांगी मोडून घालची आनी इल्लो हिंगाचो पिठो घालचो। तें भाजिल्ल्यांत 1 पियाव कातरून घालचो। भाजून आयलो म्हणटना ताका आमी वांटून दवरलो मसाला घालया।
आनी हाचे उठ्ठूत इल्लेशें साळचें आनी हाचे उठ्ठूत भाजचें. मसालाक जाय पुरतें मीठ आमी घालया. मसाला आतां भाजुल्लो पुरो. आतां तो आमी उकडून दवरिल्ल्या ताई कोडो आनी भिकणाक घालचो. हातूंत उदक ना जाल्यार एक चूर उदक घाला, ना जाल्यार तें सुकें सुकें जाता, मस्त सुकें जाता. आतां हो मसाला ताका घालया. सगळें हळट करून जाल्या उपरांत 1 टीस्पून गोडाचो पिठो घाला. गरज आसल्यार घाला, कित्याक थोडे फावटी त्या पानांक तितकें कोटसाण आसता. नुस्तें रेडी जालें आनी तुमकां सर्व करयेत. तांपून दवरया. तितकें तुमकां पातळशें जाय जाल्यार इल्लेशें उदक घाला, नाजाल्यार इतल्यान पावता. ही रेसिपी तुमकां लायक जाली म्हूण चिंता. जाली तर तुमच्या इश्टामंत्रां कडेन कुटुंबादारां कडेन तुमी शेअर करा. आनी पावशिल्ल्या दिसांत एक पटींग म्हणी ही करूंक तुमी प्रयत्न करा. ही लायक जाली तर लायक, शेअर, कमेंट आनी सबस्क्रायब करूंक विसरा नाकात. आनी एका बऱ्या व्हिडिओंत आमी मेळया. तवळ म्हणसर तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं. टेक केअर. बाय बाय.